Goa University Registrar Dr. Sundar Dhuri stressed the role of journalists in shaping society and urged them to promote education through social initiatives. He was speaking at the event organized by Satiri Journalist Association to felicitate SSC toppers and honor contributors from various fields. राजकारण असा म्हणतात तो पत्रकार असाच आणि खरे म्हटल्यार त्यांचा आणि आमचो खूप लागीचो संबंध असा. ह्या 4 वर्सां हांवें पळयला आणि त्यांचो मदत जी आसा ती आमकां खूप जाता. कित्याक तर तेंच्यांनी जेन्ना न्यूज पेपरार घालताले तेन्नाच आमकां कळटलें की खंय दुर्घटना जाल्या. आमच्या युवकांक 70च्या युवकांक किंवा बाकीचे आमचे एग्रीकल्चर फिल्डात जे काम करतात त्यांना सदांच आमी प्रोत्साहन दितले. आयज गोवा विद्यापीठान अफिलिएटेड गोवा एग्रीकल्चर कॉलेज सुरू केल्ले आसा. गव्हर्मेंटान सरकारान सारे सुरू केल्ले आसा आणि एका वेळी आमकां आमच्या भुरग्यांक गोंयच्या भायर वचचें पडटलें. आयज भुरग्यांक भायर वचचें पडना. वेटनरी कॉलेज आतां येतली थोड्या दिसांनी. वेटनरी कॉलेजींत भुरग्यांनी एडमिशन घेवपाची गरज आसा. त्या भायर नॅचुरोपॅथी, योगीक सायन्स ह्यो कॉलेजी ऑलरेडी गोंयांत अंडर ग्रॅज्युएट प्रोग्राम सुरू केल्ले आसा. म्हाका दिसता खुबश्यो अश्यो गोश्टी आहा ज्यो आमच्या भुरग्यांक खंय ना खंय अवेरनस लागून कमी पडटात आनी ताका लागून हांव म्हणजे नगराध्यक्ष हांगा आसात. म्हाका दिसता नगराध्यक्ष किंवा वेगवेगळ्या पंचायतीचे जे सरपंच आहात तांच्यांनी पुढाकार घेवन असले कार्यक्रम फुडें व्हरपाची गरज आसा. भुरग्यांक